थंयसर इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ली आहा आनी आमचे मदें आमचो सरपंच आसागांवचो बाब हनुमान नायक, डेप्युटी सरपंच बाय सोनिया, सगळे आसागांवचे वॉर्ड मेंबर्स, आमचो अंजुना वॉर्ड मेंबर बाब सुरेन बाय प्रतिमा आनी आमचो कुमिंदाचो या अटॉर्नी बाब नेल्सन, आमचो ई ऑफ वॉटर पार्सेकर, ए आस्तेकर, जेई बाब तनय आनी आमचो जेई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बाब मनोज आनी कॉन्ट्रॅक्टर आद्याय हा. सो हे आमी मुद्दम करून कित्याक आमकां सांगलेले तेका ना जाल्यार 1 वर्साचो कॉन्ट्रॅक्ट आहा तो, बट नाव ही हॅज गिवन मी वर्ड की एप्रील एंड पासून सारके रेडी, एप्रील 15 म्हटला ताणें सगळे रेडी करून दिता म्हणून. आमचो बाब मनोज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें काम थंयसर ऑफ न्यू ट्रान्सफॉर्मर घालपाचें काम चालू आहा, तेजे ह्या म्हयन्याक पासून एंडाक जातलें आनी मागीर वेगाच्या वेगान काम कंप्लीट करून दिता तितले लोकांक बरें. आय रिक्वेस्ट आद्याय टू डू इट फास्ट बिकॉज यू नो इट्स ऑलरेडी summer here. March म्हणल्यार it's so hot and people are just thirsting for water, and this is the most important project in Sholi constituency where 3 villages आमच्या आसगांव, आमच्या अंजुना आनी आमचे शोली मान्ना टांकेन हांगासरलें उदक वयतलें. म्हळ्यार ही जी टांकी आहा द रॉ वॉटर तिलारीचें उदक हांगा येतलें, हांगा साकून हांगा फिल्टर जातलें and थंयसर फिल्टर जावन हांगा this is the sum and from here it will be supplied to all 3 villages. So बाबा आद्यायक आतां आयजूच येयला तो गोंया. I took first meeting with him and I called these sarpanches also so that they are also aware. ना जाल्यार आमीच मिटींग करता आनी तांकां कांय खबर आसना आनी लोकांकूय थोड्यांक आपयला. सो म्हाका दिसता तो वेगाच्या वेगान काम कंप्लीट करून आतां ताणें एप्रील 15 पासून सांगला and I am waiting. आमची शिवोलचे MLA मॅडम डिलायला लोबो, तशेंच अंजुना पंचायतीचे 5 मेंबर, तशेंच आमचे आसगांव पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच सगळे 5 मेंबर, तशेंच हांगा कोमल्यातीचे एटर्नी आहा 10 जाण आहा, मिस्टर सिद्धेश शिवकृष्कर, तशेंच सगळे आमचे जे सोशल वर्कर्स आहा शिवोलेम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, तशेंच तुमी मिडिया. आयज खरेंच बरें दिसता कारण आयज हांगा आमकां जे जाग्यार आमी आहा हो जागो जावन आहा मुणांग वाडो आनी हांगा PWDचो जो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आतां MLA तुमकां सांगलेलेच आहा. हांगा एक टँक तुमकां फाटल्यान दिसता ती रॉ वॉटर टँक, दुसरे आमचे हांगा रायटाक दिसता हे ब्रावन कलर 3 टँकी दिसता ते फिल्टरेशन प्लांट आनी हांगा जी आहा ती सम. मॅडमीन सांगले प्रमाणे वो आतां आनीक म्हाका दिसता एप्रील म्हणसर तेचे ओपनिंग जातलें कारण फाटल्या वर्सा हांगा जेन्ना फावंडेशन स्टोन जाल्लो आनी आमकां हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आहा उपाध्याय तेणीन आमकां प्रॉमीस केल्लें विदीन 6 मंथ्स जातलो. कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आहा हे जे बारीक बारीक काम आसता तितून खुबसो टायम वयता, तरी आसतना म्हाज्या तरी हेचे प्रमाणे हो खुबशें काम तेणीन फास्ट केल्लें आहा आनी सगळे आसगांवचे मेजॉरिटी पंच मेंबर जे सोशल वर्कर्स आहा हो जो उपाध्याय कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका सारके जशें मॅडमीन सांगला लोक उदकाक आशा आला तशें ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक लोक आशा जाले. कारण हांव मॅडमीक रिक्वेस्ट करता जेन्ना हे ट्रिटमेंट प्लांटाच्यो जेन्ना टाकयो बांदलेल्यो आहा आनी जी पायपलायन येयल्ली आहा जी DMC कॉलेजी कडेन येयला तशीच तेंच्यानी फुडें लायनी येयल्ली आहा आनी मेजॉरिटी जाग्यांनी जे क्रॉस ड्रेन आहा ती सगळी पायपां आहा पळय ती मिडल ऑफ द क्रॉस ड्रेन घातलेली आहा. खुबश्या फावटी आमी सांगला, लेटरूय तांकां केला, आमकां तो कॉन्ट्रॅक्टर मेळा नासलो म्हणल्यार आयज MLAन ताका अरेंजमेंट करून आयज हांगा आपयल्लो आहा, आयज आमच्या फुड्यानूय आहा. ताकाय हांव रिक्वेस्ट करता जे कितें डिस्टर्बन्स इन फ्युचरान जातले ते प्रॉब्लम तेणेन आतांच सॉर्ट आउट करपाचें आहा. जी पायपां आहा ती मातशी भितर घालपाची गरज आहा आनी म्हाका तरी गॅरंटी आहा मनीस एकदम बरो आहा कॉन्ट्रॅक्टर, तो आयका सारको आहा. कारण फक्त आमकां तो हांगा मेळा नासलो, आयज मेवळलो आहा. ताका हांव रिक्वेस्ट करता जी कितें पायपां आहा ती मातशी तेणेन भितर घालपाची. तशेंच हें काम तेणेन एकदम बरें केल्लें आहा, रात दीस करून हें काम केल्लें आहा
आनी मागता जाता तितके बेगीन म्हटल्यार आनी एक म्हयन्या भितर हेचे ओपनिंग जातले आनी हे ओपनिंग जाले उपरांत जी लोकांची इच्छा आसली की सगळ्या लोकांक डोर टू डोर उदीक जाय आसले आनी अशें हांव आशा बाळगता की हे चालू जाल्या उपरांत सगळ्या आस्कोवकारांक आनी जे नेबरींग जी विलेज आहा म्हाका दिसता अंजुना आनी थोडे शिवोले आहा तांकां सगळ्यांक हे उदीक मेळ्ळें पुरो आनी प्रायोरिटी विलेजर्स आमचे जे आसगांवचे सारके आशिल्ले आहा उदकाक तांकां पयलें उदक घराच्या घरांनी मेळ्ळें पुरो आनी म्हाका दिसता हांव MLAक थँक्यू म्हणटा आनी आसगांव पंचायतीकूय थँक्यू म्हणटा तशेंच कोमलीदाद आहा ही जी लँड दिल्ली आहा मोर दॅन 3000 ही आमकां आसगांव कोमल्यातीन दिल्ली आहा हांगा आमकां आयज एटर्नी बाब मिस्टर नेल्सन आमकां हांगा आयज प्रेजेंट आहा तसोच आमचो फाटल्या एका प्रेजिडंट रोहिल्डो तो इयान मार्क डिसोजा आसलो ट्रेजरर हेंच्यांनी सगळ्यांचे हेंचे मेहनतीन हो आमकां लँड दिल्लो आहा तुमकां खबर आहा की लँड मेळना आयज आमकां जे पंचायत आहा जे विलेजीन गरज आसता तेन्ना आमकां कोमलीदाद सदांच हेल्प करता आनी तेतून मेजॉरिटी जे टॅनंट आहा शिमे पुरस्कार तेंचोय आमकां सदांच हेल्प आसता हांव तांकां आनी एकदां थँक्यू म्हणटा मॅडमाकूय थँक्यू म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक हांगा हजर आसले तांकां हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल MLA हिलाला लोबो आणि EACG वायस चेअरपर्सन तसेच गावचो सरपंच हनुमंत नाईक PWDचो EE JE तसेच आमचे LAT डिपार्टमेंटाचे JE आणि सगळे आमचे वॉर्ड मेंबर्स अंजुनचे आसगांवचे डेप्युटी सरपंच आणि अंजुनचे वॉर्ड मेंबर्स एक्स वॉर्ड मेंबर्स सोशल वर्कर्स पत्रकार यांच्यांनी आयज पयलो आसतलें कितल्या कामाची उदरगत जाल्ली आनी कितले फास्ट करून घेतल्या हांव मॅडमीचे तोखणाय करता की तेणीन इलेक्शनाचे डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक आसतना आमच्या वांगडा हनुमंत बाबूय आसतालो आनी लोकांची एकूच मागणी आसली आमचे उदकाचो सोडावो कर आनी दुसरो आतां इलेक्ट्रिसिटीचो उदकाचेर इतले लोक जोर दिताले की आमचे जे एंड आहा खंयचे आमचे अंजुना म्हणनाका कायसोवा म्हणनाका ही आमी सामके एंडाक आमची विलेजी पडटा आनी आमी सामके डेड आमकां लायन जाता आनी आमकां लास्टाक उदकूच पावना कित्याक जे आसकोसून आमचे osnodसून प्लांटाचे उदीक येताले ते आमचे गांव सामके एंडाक पडल्या कारणान तेच्या फुडें गांव ना दर्या ते उदक पावनासले आनी आयज पासून इतली किल्लत आहा उदकाची इतले त्रास आहा उदकाचे आमी वॉटर टँकर आमच्या जे तनयांक सांगून हाडटा आमी प्रायवेट वॉटर टँकर घालतात कित्याक आयज उदक ना जाल्यार कांयच जायना आयच्या ती आमची बायलां आहात तांकां दोनूच गोश्टी करपाक जाय एक गॅस सोंपल्यार घरांत पाल ठेवपाचो ना आनी दुसरें उदीक सोंपल्यार घरांत पाल ठेवपाचो ना हे दोन गोश्टीक सामके आमी जपोन रावचें पडटा म्हणून हांव मॅडमीन जे आमची जी बायलां आहा त्यांचो विचार घेवन जी मागणी आसली तेंची ती पूर्ण केल्या बद्दल तिका हांव एडवान्सान तिका देव बरें करूं म्हणटा मॅडम आनी सगळे जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेणीन इंट्रस्ट दिवन हें काम केल्या बद्दल आपल्या घरचेकय तिणें काम केल्या बद्दल